मोगळा भावा भयणीनो, एलिझाबेथ, हन्ना, मारिया हांकां बाळूक जावचे पिरायेर ती नासलीं, भुरगें जावचे पिरायेर ती नासलीं, तरी देव तांकां भुरगें दिता. देवाच्यान कांयच करूंक जायना अशें ना. तो सोर पदवीदार ताका जाय ते भाशेन संवसाराक सोडवण दिवंक शकता, हो संवसार फोडूंक शकता. तो देवाच्या येवजणे प्रमाणे हाना जाणटे पिरायेर भुरगें दिवन तो मनशां मदें तिचो मान राखता. आनी तेन्ना हानाय एक कविता घडोवन हाडटा. ती स्तोत्रां वयर अवलंबून आसली. पवित्र शास्त्रांतल्या स्तोत्रां वयर ती देवाक आर्गां दिता, दिनवासता, कित्याक देवान तिका हें देणें दिलें देखून. तीच कविता सायबीण माई गायता. आमी आतां आयकल्या शुभ वर्तमानान देवाची तुस्त करता. सोर पदवीदार देव म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारोका सवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणेचेर ताणें दिश घाली. आतांच्यो सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. तर ह्या तिच्या तुस्तीच्या गायना व कविता वरवीं 3 मुद्दे आमकां मेळटात. एक, निती क्रांतिकारी ती करून दाखयता. मॉरल रेवोल्युशन. देवान सांगले प्रमाणे जाणारांक वा गिरेस्तांक वेंचून काडना, आपल्याची बरी खबर परगट करून बोगोर ल्हानवीक मनशांक, नेणारांक, गोरिबांक वेंचून काडटा, गिरेस्तांक आनी जाणारांक लोजयेक घालून. तर सायबीण माय ही एक सादी वस्तुरी देवळान शिकताली आनी आपली तिची खुशी आसली देवाची सेवा करूंक, आनी देव तिका विंचून काडटा. खरें म्हणजे आंज बोडव्यान तिका सांगलें तूं देवाची आवय जातली, तेन्ना तिका तें मानून नासलें. म्हाका फावो न्हय, हांव सादी गरीब मनीस आनी पातकी. देवान तेका आंज बोडव्यान सांगलें ही देवाची येवजण तुका, तूं देवाची आवय जावं. तिणें म्हणलें जावं देवाच्या उतरा प्रमाणे. सो एका खालती ल्हानविकायेन जियेतले वस्तूरेक देव पिणकेच्या पिणके मनशांक तिका मान दिवंक उंच उबारता. दुसरें जावन आसा आर्थीक क्रांतिकारीपण. गोरिबांक तो बरें बरें खावंक दितलो, गिरेस्तांक खाली हातांनी परत धाडटलो. सो गरीब आनी दुखेस्त आहा तांकां तो श्रीमंत करता, खुशाल करता. आनी तिसरें जावन आसा सामाजीक क्रांतिकारी, सोशल रेवोल्युशन. जांकां दुसरे पिडापीड दिताले, गोरिबांची चड करताले, समाजांतले भायर उडयताले, तांकां तो सोडवण दिता ताच्या पुता वरवीं. आनी इज्रायलाक बासायल्ल्या प्रमाणे देव तांचो सोडवणदार आनी सासणीक जिवीत त्या आपल्या पुता वरवीं बासायता. तर ह्या कवितेंत आमच्या जिवितांत आमकां खंय जागो आसा, कितें काय देवाची येवजण आमच्या जिविताक. तो ह्या दिसांनी आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारून देवा ताईं मागणें करून
आमकां आमच्या जिविताक देवाक कितें जाय आनी त्याच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जियेलें जाल्यार देव आमकां सासणीक जिवीत बसयता आनी आमच्या बरोबर तो मरो पर्यंत आसतलो म्हूण आमकां विस्वास दिता.